ओ ओ ओ ओ ओ ओ आगो तुम दोगा हेच कित कोताय लापीट अशे लापीट न्हू ते पापीट ते ओय होय तो तुमचे मुखार येतात लॉयला वाड्यांतली घेऊन आपलो पापेट शो तो मागता तांकां मोठ्या ताळ्यारी येवकार दिवचो. My darling, baby, I love you. अगो मास यो गो म्हाका एक मिनिट मास यो गो म्हजे बरें म्हाका तो गँग माने किस मारपा जाय मुगो ते हुंय गो तूं तूं मुगो भियोन भियोन घरांत तूं आसता केदो मु आमकां मेळटलो टायम एश को मेळपाक तूं सदां भितोर आहा जाल्यार अरे तूं जाणा आमगे डाडा केसो तो तेण म्हाका तुजे बारा जोयन जाल्यार तो मुजेय दोंग म्हणटलो आनी तुजेय दोंग म्हणटलो तुगे मुगो तो डॅडी हा तो सारको हिटलर हिटलर म्हणपा ताका तो मुगो हुंय म्हाका दिसती पळय म्हाका एश को दोळ मान चोयता मुगे किडनी जाय ते भाशेन मुगो तो चोयत म्हाका अरे तूं मातशें म्हाका भिवूय नाका तेगे आतां येवपा टायम जालो तूं मातशें चोय आवय तूं आनी तेगे नांव काणाका हो चोय देंवचार हो चोय पयस सो येता सायकल घेवन चल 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 तूं बेगीन भितोस नाल्यार तूं हांव दोगांयक बी चोयतलो बरें बरें हांव भितो वयता बरें चल बेगीन तुंय भितोस आनी जे बी कितें हायल मागीर तुवें सकाळ सोलो हांवें काय हायल ना गो आतां कितें चोया कितें सकाळ कितें काय ना घरा कडेन कितें एक पोडी आहलो ती डॅडीन हायली चोयता वयता आनी चोयता कितें मेळ्ळ्या पुरो खावपाक बरें बरें चल तूं बेगीन वचो तो डॅडी येवपा येयलो हो चो येयलो येयलो चो बेगीन चल चल बेगीन बेगीन भितो पणजे हांव मागता भाडे दनपार जावं ती सोना बायकारां म्हज्या फाटल्यान बसतात सदां कितलीं जाणां पणजे हांव मागता भाडे दनपार जावं ती सोना बायकारां म्हज्या फाटल्यान बसतात सदां कितलीं जाणां रस्ते हांव जाणा सगळे पेडणेच्यान काणकोणा पायलट म्हाका म्हणटात लोक केन्नाय उलो मारतना स्टँडार रावता सदां उबो Take a taxi go. Take a taxi go. Where you wanna go? Take a taxi go. आयज सारकें म्हजें भाडें एकदम बरें जालें 1000 रुपया हांवें जोडला 1000 रुपयान आयज म्हज्या फॅमिलीक हांव बरे बसे वस्तू घेवन दितलो बाये बाये मातशें भायर यो डॅडी डॅडी येयलो तूं डॅडी हय बाये घे हे 1000 रुपया ओस आनी मामीक दी आनी सांग आयज बरें नुस्तें घेवंक आयज म्हाका बरें बरें नुस्तें खावंक जाय बरें डॅडी मामी हूंय हा कितें करता मामी भितर आहा किचनान आगो म्हाका मातशें चाव घाल गो अशें कासार आसलो आयज सारको येल तूं बरें बरें घाल तुका चाव आगो केसो आवाज येयला कितें पडेश मुगो ठबाक्को न्हू होय हे दिसान आमगे आंब पिकले ना रे सगळे आंब जोटाय पिकोन चोय हूंय पडटो चोय मातशें घेवन यो
बरे आंब हाय आय जेल म्हटली बरे आंब हाय आयज ओय ओय घेन येता राव मॅच राव घेन येता चोयता खंय पळटो आवयस कितू मोटे मरे आंबो सारको पिकलोलो हा आमगे बरो दुर्गा भितो पडा बेगी वचोन काटाव कोण चोयच पयलो हा वयता वयता बेगी काटा ए आमचो आंबो चोरताय चोरा हिंगा यो बघा तुका ताटन भायर मारतो हांव हा तुका सोडतो ना आमचो आंबो चोरता चोरा चोरा वय चोरा देडे देडे चोय माय देडे होता शेत्रे अंकल म्हाक माता देडे बेगी यो देडे देडे डॅडी आपयताय आपय डॅडी आपय जाल्यार डॅडीच्या पांय कापय आयज तुका हांव बेगीन सोडचो ना आमचो व्हडलो मानकुरादाचो आंबो तूं हारोन चोरताय हा चोरा घे घे मारता धर ए सोड मुगे चेड्या सोड मुगे चेड्या आता नाल्या तुक मरे हिंगा होंड मान तू पुतलो आवय आवय केसो झगडी जाता रे आंगारा तू दावय साहेबा बुगस डॅडी डॅडी तेक सोड डॅडी तेक कित करतू तो मोतलो डॅडी तेका आयज हांव केसो सोडपाना ए तू मुगे चेड्या सोटा सोड डॅडी माग चोय डॅडी माग माग कोर डॅडी चोय मरे मोपटे उगर करता ए तुका राव तू मुगे चेड्या सोटा सोडा सोड मुगे चेड्या सोड सोड अरे बाबा हिंगा कितें चलता हिंगा कितें चलता साहेबा मातशें राव दोगी राव तुमी कितें झगडटात सायडीक राव बाबा सायडीक राव सोड तेका मातशें सोड प्लीज प्लीज शांती दवरात कितें जालें हो भुरगो आमचो शेजारी चोर आमच्या आंब्याचे मानकुराद आंबे चोरता ए तुमगे आंब्यातले आम पडा आमगे बाटा जाल्यार आमगे आम जालो बाबा कितें जालें म्हाका सारकें सांगू डॅडी हांव भायर येयलो आनी एक बरो पिकलो मानकुराद आंबो सारको आमगे दुर्गा भितो भाटा पडो हा हांवें काडो आनी हांव भितो वयतालो हो हुंयच्यान येयला आनी म्हाका मातान सांगता चोरा आमगे आंबो तेका लागून हांवें बोवाड मारली प्लीज पळयात आंबो तेंच्या भाटान पडला तुमचो आंबो तुमी एक आंब्याक लागून दोनी फॅमिली इतले झगडटात आख्खे तुमच्या वाड्यान तुमच्या गांवांत तुमी नांव पिड्यार करतात एकामेकाक चोर आनी अल्ली अल्ली फोटींगपणाची उतरां उलोवन प्लीज तुका जाय आंबे हांव तुका आंबे दिता आमी मानकुरान आंबे हाडले आतां बाय वच आनी आतांच्या आतां अंकलाक 5 आंबे दी मानकुरान बरें डॅडी हांव आतांच घेवन येता प्लीज पळयात तुमी अशें झगडूं नाकात तुमी शेजारी एकामेकाक पळोवंक जाय देवान बसून म्हणला तुमी एकामेकाच्या शेजऱ्याचो मोग करचो तुमी अशे भाशेन झगडूं नाकात येसले शेजारी आमकां नाका चोर हुंयचे वय रे आनी तुजे असो शेजार बसो कोणा नाका हस हिंगाचा बाबा तूं येयल मू हांव मोग रावताय नाका ना जाल्यार मगे चेडे हात लायल मू तेका आतां जितोयंक मान होंडाक घाता आसलोलो वय रे तूं कितलो कोणाक होंडान घालताय तो हांव बरो जाणा यो तुका हांव फारान जितोच मागतलो वय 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 चोया आमी चोया वच आतां भितर वच आनी हा ते 5 आंबे मेळ्ळे तुका वय हातोलोच हांव तुमी बरी मनशां तुमी येयल्या म्हणून हांव ओगो रावला ना जाल्यार हेंकां हांव केसोच सोडपाचो नासलो आतां कितें जालें तें जालें तुमी दोगांय शांतीन भितर वचात बरें बाबा तूं येयल मू मातशें हांव मोगे हाय नाल्यार हांव एक दोता आला बरें बरें चल आतां पुरो आतां तुमी भितर वचात बरें बरें चल वय भितर वयताय मी चल या अरे तू काय चालला मरे तेडीन तुमकां चड मारूंक ना न्हू मारना कित मारना हाट दुखोता गुमटी दुखोता तकली दुखोता सगलें आंग दुखोता वय गे दुखोता मुगे बेबी तू मालो मुगे डॅडी मुगे स्वीट हार्ट माय डार्लिंग ओगो तो मुगे सासू पाय मो ओगो हा तेका ना जाल्यार ते दोंग्या मोठो आसलोलो
अरे चल मातशें भितर वच चुय चुय नुस्तें खान येता ही मरे सगळे खबरो सांगून भोंवता कोण कोणा आगेन आहा कोण कोणा आगेन धांवला आमगे मागीर रोखडे खबरो मामी डॅडी सांगतली चल चल बेगीन तूं भितर वच बरें बरें वयता आवय गे नुस्तें जाय रे नुस्तें ताजें नुस्तें लेपो इसवण चोणोक सुंगटां मोडसो नुस्तें जाय रे नुस्तें ताजें नुस्तें लेपो चोणोक आगो नुस्तेंकान यो मातशें यो बेगीन यो केसो नुस्तें हाडा नुस्तें आमचे कडेन आतां जायतेच भाशेचें आसा केसो के बेस्ट की बरें नुस्तें आतां दाखय आयज म्हाका सारकें बरें नुस्तें आसपा जाय बरें नुस्तें खावपा जाय तुका कितें खावपा जाय तुका लेपो खावपा जाय लेपो आमी सदांच खाता गो आमकां कितें बरें नुस्तें दाखय बरें नुस्तें कितें तुका सुंगटां खावपाक जाय सुंगटां आमची बायल सदां कडयेन घालता आमकां आयज सारकें कितें बरें खावपा जाय बरें जाल्यार तुका मोडसो आसा मोडसो आहा मोडसो आसा सारको ताजो तुका जाय कितू तें मोडशाचें 1000 आगो बाय मातशें भायर यो चोय नुस्तें खान येयल्या मोडसो आहा हूंय मोडसो अरे येयली पावली हांव आतां म्हणटालें नुस्तें खान हूंय पावल काय मो आगो कितें आगो मडसो आसा मडसो 1000 रुपयाचो आवय मोडसो हायल्या कितू तेंपू जालो गाजरा मातसो आतां फकत भिसवणू दिताय कितू म्हणलें 1000 घे अरे आयज 1000चे आवय गो आयज घे आयज म्हाका सारकें एकदम बरें भाडें येयलां आनी म्हाका एक बरें सारकें नुस्तें खावपाची रूच येयल्या बर तरी काय म्हणून नागो ना ग बाय आतां सगळें नुस्तें म्हारग जालां 1000 पासून तुका चड करून सांगला हांवें बरें घे रे कितें खंय बरं दी आमकां तो मोडसो दी 1000चो आवय आयज सारकें बरें बेस्ट रेचाद मसाला लावन मोडसो खातलो बरें तेका मीठ लावन दवर बरें हांव रायत तेका घे तुजे पयशे बरें थँक्यू नुस्तें ताजें नुस्तें ताजें नुस्तें ए बोडशे बरें मीठ बी लायन आलें लसूण लायन धुता बरो मसाला लाग दिया मागीर वचोन तेका रेचाद मसाला लायन तोटा बरें को खावपा आयज 12:30 जाल मरे मगे सिरियल येवपा टायम जालो मातशें 2 मिनटां वचोन टीव्ही लायन चोयता कितें येयलें तें काल हांवें चोयलें ना म्हाका रिकॅप चोयपा जाय काल आनी काय बरो एपिसोड आहलो चुकल म्हाका वचोन बेगीन वचोन टीव्ही लायता जेजू वय गेल रे दोड मोडसो आतां कासवा घाल गेलो मरे हांव मातश टीव्ही चोयपाक अरे मातश बेगीन यो हिंग चोय मरे दोड मोडसो नाच जालो कोण वयल काय आगो कितें जालें इत्या कितें रोवटा चोय रे मोडसो ना मरे हिंग मीठ लायन आलें लसूण लायन डोलो मरे कोण खंय वयल कोण वयला चोय बेगीन चोय हूंय तो हे दोड 1000 मोडसो गेलोलो आयज हांव सारकें म्हाका रुची ना हिंगा थोडा आखी लाड येयलोली रेचाद मसाल्यातून आनी तूं मोठा मोडसो ना म्हणून चोय रे कोण कितें तेंगे शेजऱ्या बुकला आवाज येयलो हेचो मेव कोता तो शेजऱ्या बुकोलू 1000चो मोडको शेजाऱ्याच्या बुकलाक हांव काडला मुगे आर मुया गेले आतां ते बुकला फार मान हिंगा जितो मान तेगे पोटान तूं मोडसो भायर काड हाय ना जाल्यार मुगे नांव न्हू तें चोय रे दोड मरे आमगे मोडसो हायलो हे माजर हायलो मेव कोयला आनी आखो 1000 मोडसो हायन गेला राव आतां मुगे आर मारता मुगे आर गेला तो
ए तू कोणाच्या फार्मात हे आमगे तू व्हड पर्सन माजरा तू बुकला फार्मार पाहिला हांवें आयडिया तुकलेन सुटोल ना मरे खूंय वचोन मेंटल हॉस्पिटलान भिवास रे आवट या आवट खंयचो हा हिंग शेजऱ्यां पळय ती तुगे आर महा ते काण भायर माता हांव आमगे बुकलाचेर पोतून फार्मात जाल्या बुकलाचेर फार न्हू तुज्या बुकलाक आत्तांच हांव जितो मारून ताच्या पोटांतलें मोडसो नुस्तें काडून हांव खातलो तूं मरे जुआ सारको बुरशेला हा आमगे बुकलान तुमगे मोडसो खायला होय तुज्या बुकलान आमचो मोडसो खायला आनी आतां तेका हांव मातच्या बुकार रावचो ना वय तुमच्या पर्शन बुकलान आमच्या 1000ाचो मोडसो खायला आनी ताका आतां हांव मातच्या शिवाय रावचो ना ए तू कित को मुगे बुकला मात्तो चोय न्हू हिंग यो रे तुज धोंग्या मोठा वय पळय न्हू पळय तू भायर माता एक्सक्यूज मी पोतून तुमच्या मध्ये कितें जालें प्लीज स्टॉप दीस तुमकां येल्ले फावटी झगडी करून कित्याक जाय एक धाकटेशें नीप पुरो तुमकां दोगांयकूय एकामेकाच्यो गोमट्यो धरूंक आतां पोतून कितें जालें बाबा तूं जाणा आमी 1000ाचो मोडसो हाडलोलो 1000ाचो मोडसो आयज बरे भशेन रेचाद मसाला लावन थोण आमी सगळीं वांगडा हातोल्यो म्हणून कितें म्हणल्यार हेंच्या बुकलान आमचो तो आख्खो 1000ाचो मोडसो खायला आनी आतां ताका बुकलाक हांव सोडचो ना हांव ताका फार मारून चिवेशी मारतलो ए कितें फार मारून मारतलो कितें दुकोरतो हा ओ लेत हांव रे प्लीज तुमी एकामेकाक सदांच कित्याक झगडटात तुका मोडसो जाय बाय आमच्या घरा विसवणाची पोस्तां आहा ती घेवन यो आनी बाराबर थोडे आडमास आनी चेरीस आहा तेंय घेवन यो आमी तुका हें आतां दिता तुमी खाया आनी तुका जर जाय सांजे तुका इदें सोरपातेल आहा तेंय धाडटा वयस बाबा तूं इतलें आमकां कित्याक दिताय आ तूं येताय म्हणून हेंकां हांव होगो रावतां ना जाल्यार हेंच्या बुकलाक आयज दी एंड कोता आसलोलो हांव अरे हय रे तू आमगे बुकला आदी एंड कोत्ताय आम बिश्टी येवंक रावतली हय आतां तुमी झगडो नाकात प्लीज शांती दवरात के डॅडी हांवें सगळें तुवें सांगलेलें तें हाडलां घे हें तुका अंकल तितून चेरीस आहा विसवणाची पोस्तां आहा आडमास आहा हें आतां तुमकां देनपाराक पुरो कितें जाय जाल्यार सांजे हांव तुमकां सोरपातेल आसा तेंय दितलो बरें बाबा थँक्यू तुका देव बरें करूं आमी आतां जेयताय बरें बरें चल तुमी जेयात आनी मातशें विसव घेयात आनी मातशें थंड रावात पोतून अशें झगडी करूं नाकात बरें बाबा बरें थँक्यू आं तुका बाबा तूं एल्मो मातशें सोडटें काय नाल्यार आयज मुगे बुकलाचें फार मालो आनी तें मुगे बुकलाक कितें जालो जाल्यार पोतून त्या बुकलाचें खबरूं नाकात मातशें तूं भितर वच बरें बाबा वयताय आगो यो गो बेगीन घराको सगळीं न्हिदोन नाय वय रे न्हिदलो काय रे मागीर यो न्हू आम केदो मेळपाचें तें न्हिदोन आसता तेन्ना आमकां टायम मेळटा मातशें लाविंग करपाक हा यो गो म्हाका सारकी उमेद येयला तुका एक वेंग मान तुका बरो किस मातो अरे राव रे मुगे डॅडी नोक तो न्हिदलो आसता मातशें एक चुडीत पड जाल्या सूण बोंकील जाल्या वो नाल पड जाल्या तो रोकडो जाग जाता हा तेण बेश्टें आमकां चोयल जाल्या अशें मरे आयज 2-3 पाट आमगे झगडी जाली आगे तू बिनाक तू कित्या भिता प्यार किया तो डरना क्या तेश का म्हूण हांव मोग करपा जाव अरे वय रे तें बरें आहा रे पूण तूं जाणा मुगे डॅडी केसो तो आतां तूं म्हाका तें बी कांय सांगनाका तूं हिंग येता येना थंय मुगे काळी सारकें गप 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 जाता विराट अशें तें आगो तूं यो गो काळजाचे हात दोन यो गो एक माग तुका एंग मान तुका किस्स गेल्या पुरो आवय सायबा कोण येना जाल्यार पुरो कितें चलता हांगा राव हूंय धांवताय राव तुका हांव सोडिना आयज तुका सोडचो ना सकाळीं फुडें म्हणल्यार आमचो आंबो चोरलो मागीर तुज्या बुकलान आमचो मोडसो खायलो आनी आतां कितें म्हणल्यार तूं म्हज्या चेडवाक हें मारताय तुका हांव सोडचो ना तुका हांव केसोच सोडचो ना राव डॅडी भायर यो बेगीन हो मरे शेजरे अंकल सारको पीस जाला चोय रे म्हाका चोय रे तो म्हजे हाटी पडा बाबा कितें जालें ए हूंय धांवता हिंग उबरा तुज्या चेड्याक केसोच सोडचो ना मुगे चेड्याक किस्सा सोडमा ना कितें जालें रे आतां कितें केलें मुगे चेड्यान तुज्या चेड्यान म्हज्या चेडवाक वेंग मारून किस मारतालो अरे
अरे ती दोगांय एकमुखल्या मोग कोता आसतो न्हू तेका लागून हेंग मान किस माता आसतली हा तूं मरे म्हगे चेड्या हाडली लावन तो सारको पीस जाल ना मरे तूं तकलेन बी न्हू हा हे दोड भुरग्या तूं म्हगे हे दोड भुरग्या तूं मारपा येयला तूं कितें समजता तूं कोण रे हा हांव कोण तुका हांव कोण तो दाखोवचो तुज्या चेड्याक आयज हांव कसोच सोडचो ना हा एक्सक्यूज मी तुमचे मदें सदांची झगडीं कितें चलतात वाय यू ऑलवेज फायटींग हें कितें जाता तुमचे मदें बाबा आतां तूं आमचे मदें पडना काय आतां हांव कसोच कोणाचें आयकोचो ना म्हज्या चेडवा फाटल्यान हेंची चोराची फामिलीच्यान ओडोन पासून पडूंक जायना आनी तो म्हज्या चेडवाक हेंग मारून खीस मारतालो हांव तेका केसोच सोडचो ना पूण तुजें चेडूं तेका हेंग मारून खीस मारतलें जावंक जाता तेंय तेजो मोग कोत्ता आनी ती दोगांय मोग कोत्ता जाल्यार तांकां एक आमी कुटुंब करून फुडें सरून तांकां आमी सहायता दिवं ना तेंची फामील आनी आमची फामील केन्नाच एक जावची ना पळय अंकल म्हजें आयक तुमी ना जाल्यार सदांच झगडटली तुज्या घरांत फकत एकूच धूव आनी तांच्या घरांत फकत एकूच पूत तांच्या घरांत तुमची धूव तेंचीच धूव कशी आसतली आनी तुमच्या घरांत तेंचो चेडो तुजोच चेडो कसो आसतलो दोगांयक तुमकां आदार मेवतलो आनी ती दोगांयची तुमची फॅमिलीची झगडी तशीच काबार जातली तुमी दोगांय सोयरी जावन ना जाल्यार ही झगडी केन्नाच थांबची ना अरे आमगे सायड्यान फूल रेडी हाय आमगे चेड कोणा मोग कोता आम तेका फूल फ्रीडम दिला तेको काजो जावपा फकत तें चेडूं रेडी आसपा जाय आमगे चेड्याको काजो जावपा ती जोगय तरी एकमुखल्याक मोग कोता आनी काजो जावपा हाय जाल्यार कसली आमगे आडकोड ना पळय अंकल तुका हांव निमणेच फावटी सांगता तुमची दोगांयची झगडी केन्नाच थांबची नात ह्या काजारा विशीं तुमी दोगांय एक फामील जातली ह्या काजारान दोन कुटुंबां एक जातात ह्या विशीं तुमचोय एकामेकाक मोग हुस्को वाडटलो आनी राग दुस्मानकाय पयस जातली बरें तूं हें सांगलें म्हणून म्हजे आयज दोळे उगडले आनी हांव तांच्या फामिलीक आनी तांच्या चेड्याक म्हज्या चेडवाशी काजार जावंक तयार आसा तांची फॅमील आमची फामील आनी आमची फामील तांची फामील एकूच कुटुंब कसो आमची दोगांय फामिली एक काजारा विशीं जावन आमी दोगूय सोयरी कशी बरे भशेन जिवंक झगडी करिनासतना दुस्मानकायेन धरिनासतना आयज जावन आमी तेच जाल्यार हें दुरीक बुरीक सगलें म्हूण आम सगलीं आतां एक आनी तुमगे बाटा आंबो आमगे बाटा आंबो ए आंब्याचेर वचो ना काय अरे बेश्टी फोकाण केल रे हांवूय फोकाणां कोत्तालो आमचे आंबे आतां तुमचे आंबे डॅडी आयज हांव खूब खुशाल तूं आमच्या काजाराक लागून तयार जालोय म्हणून डॅडी हांव एक चड खुशाल आमची दोगांय फॅमिली आतां दुस्मानकाय सोडून एकामेकाक मोगान उलयतली म्हणून आमी आतां आमचो घोराबो बरे खुशालकायेन आनी बऱ्या तरेन आमच्यान आमी सगलीं सांगाता बाराबर मोगान आनी शांतीन एकामेकाक बोगसून एकामेकाच्या सांगाता बाराबर जिवया मोगान पडून आमी वाटतली दोगांयनी जिविताची वेगन घेवन तुका सासना कोयतेरा दुनियाद मोगाची दुनिया देवान करून दवरल्या इस्तर तुजी विश्वास सदा कळगावची देव बरें करूं लोयला वाड्यांतल्या भाव भयणांक हांव बाबा फेस्ताक वयतलें पेपेडूम करतलें फेस्ताचे चणे वांटले आनी 1 रुपयान इंचाले जालें सिंथिया आगो काय बरी ती आदली फेस्तां ब्रेसपाक तयारी करून सोरपाटेल सान्नां
उडगास येता ते आदले दिसांचे. तू कित्या रोटा बिस्त्यांची? तुका हांव सारकें आदले फेस्त कितको सेलिब्रेट कोताली तें आतां दाखयता. तो तुमचे मुखार येतात फिरगे बाट 2 वाड्यांतली भाव भयणांक घेवन ते आदल्या फेस्ताचे दीस. मागता ताळयो मारून तांचो येवकार करूंक.